क्रिस्तांव आनी हिंदू भाव आनी मुसलमान जितले आहा तांकां हांव थँक्यू म्हणचो ना. इतल्याच खातीर कारण गोवा स्वतंत्र करपाक हातभार क्रिस्तांवाचोय आशिल्लो, हिंदूचोय आशिल्लो आनी मुसलमानाचोय आशिल्लो. गोवा स्वतंत्र करपाक सगळे लढल्या आनी आज आमकां कोण तरी पावरान येवपाक सोदता परत, कारण ताणें कांय कितें बरें करूं ना. ताज्या खातीर ब्रिटीश पॉलिसी, ब्रिटीश जनता पार्टीची डिवायड एंड रूल, हाका आमी चुकून सुद्धा अशें म्हणजे कितें बळी पडत ना. आमी पडटले? येस, पडचे ना. आनी सरकाराक ह्या गोंयच्या साहेबाच्या धर्ती वयल्यान सरकाराक कळपाक जाय की हिंदू, मुसलमान आनी क्रिश्चन एकवटान आसा, एकचारान आसा. तुगेले राजकारणाक बळी पडचे ना. दुसरी गजाल सांगता, हे फक्त आता गोंयच्या साहेबाच्या संदर्भात स्टेटमेंट काढलो. हाज्या फुडें कोणाचो स्टॅच्यू मोडू शकता, खुरीस मोडू शकता, किंवा हिंदूंचे कोण संत आसतले, तांगेले कोण लिडर आसतले, तांचे स्टॅच्यू मोडू शकता. लक्षांत दवरा, तकल्यो मात शांत दवरा. कारण कित्याक खबर आसा, तांकां गोंयच्या साहेबाचेर बरें फ्रिक्शन करूंक मेळना. कारण कित्याक आमी हिंदूय जागृत आनी क्रिस्तांवूय जागृत. अरे गोंयच्या साहेबाक कितें म्हटलेलें हिंदू उबो रावलो, आनी हिंदूक जर कितें म्हणीत न्हू जाल्यार क्रिस्तांव तशेंच उबे रावतले. अँड दिस इज गोइंग टू बी अ टायट स्लॅप ऑन द गव्हर्नमेंट. हय काय ना? सगळ्यात पयलीं म्हळ्यार गोंयच्या साहेबाक पांयां पडटा. म्हणजे खरें म्हणल्यार पयलीं पांयां पडूंक जाय आशिल्लो. संत म्हळ्यार कितें? एक म्हण आसा, आमच्या संतान कितें म्हणा, जे का रंजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले, तोची साधू ओळखावा, देव तेथेची जाणावा. जेन्ना हांव संतांच्या बाबतीन म्हणून विचार करता, म्हणजे गोंयच्या साहेबाक सांत फ्रांसीस झेवियर, आमी शावियर म्हणटा थोडे, सांत कित्याक म्हटलं आसतलें? कारण ताणें त्या पद्दतीन लोकांची सेवा केल्या आसतली. आमी काय तेन्ना नाशिल्ले, बरोबर? तशेंच अश्यो खूब आसा. म्हणजे क्रिश्चन समाजान जन्माक आयिल्ले सांत आसतले, जे म्हाका म्हज्या नॉलेजीन, म्हाका नॉलेज आसची ना, पण म्हज्या हिंदू धर्मानूय अशे सांत आसा. तांकांय फाल्यां अशें कितें म्हणू शकता. पण लक्षांत दवर हिंदूनो, हे जे कोण म्हणणारे आसा पळय, तांगेलो एकमेव प्रोग्राम आसा, ताका सत्ता हातान घेवपाक जाय. कारण ताका खबर आसा हांवें कोणाचें बरें करूंक ना. आतां म्हाका फक्त हिंदू, मुसलमान, क्रिस्तान करूनच आपल्याक सत्ता हातान घेवपाची आसा. मणिपूर तांच्यांनी केलें डिव्हिजन, झारखंडाक केलें, युपीक केलें, गोंयान मात तांकां पॉसिबल जावना. तूं ह्या सरकाराचेर कित्याक सांग? तूं वता थंयसर हे भारतीय जनता पार्टीचे सरकार जे आसा पळय, तांकां लोक वोट मारूंक सोदिना. हे कितें तरी मशिनांनी गडबडी करता. आनी तशें जर जायना जाल्यार रिलिजियस डिव्हिजन करपाचें हे तांगेलो कार्यक्रम आसा पळय, तो गोंयान आमी सक्सेसफूल जावंक दिवना. आनी लक्षांत दवरा, हो जो खट्टराक तुमी हाडला पळय, हो खतरनाक. लक्षांत दवरा, ताका लॉजिकल कन्क्लुजनाचेर व्हरपाक जाय. म्हळ्यार आमकां बेडो तुवें टीव्हीचेर दाखयला ताका हाडला म्हणून, तशें जावं न्हय. ताका खास्त बगपाक जाय. आनी खास्त बघून थंयसर लक्षांत दवरा, हे सगळे कार्यक्रम प्रिपेअर करणारो कोण खबर आहा? भारतीय जनता पार्टीचे सरकार. ताका खास्त बघय आनी ताका हाज्या नंतर गोंयान तो केन्नाच पांय दवरूं शकना अशी कायद्यान तरतूद कर. आनी दुसरी गजाल, जितले तुगेले मंत्री आनी आमदार त्या कार्यक्रमाक आशिल्ले पळय, तांकां सॅक कर. म्हणजे तूं काडून उडयता. कोणाक सांगता हांव? मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक. आनी तांकां काडून उडयल्या नंतर तुमी रिजायन कर. पांयां पडटा, नाका आनीक तुगेलें. सारकें मरे? कित्याक तूं जेन्ना सरकारान आयला पळय, साहेबा सोंसू नाका. सगळ्याचे सगळे गोंयकार आनी स्पेशली आमगेल्यो आवय भयणी रस्त्यार आयल्यो, आनी हाका जबाबदार गोंयचो चीफ मिनिस्टर. तूं जबाबदारी घे बाबा आनी रेजिग्नेशन दी. पांयां पडटा.
आणि ते जर तुका जर हे कार्यक्रम हो तुवें घडोवन हाडला लोदा थंयसर ते कार्यक्रम हे चालला पळय एजिटेशन ते जर तूं बंद करूंक सोदता न्हय जाल्यार ते बंद जावचे ना तो तुगेलो प्रोजेक्ट बंद कर. हांवें अशें आयकलां की 25-25 प्लॉट दिल्या खंय दोगांयकूय नंबर 1 आनी नंबर 2. तातूंतलो म्हाका एक मेळटा पळयता हांव. लक्षात दवरा गोंयकारांनो, हांगाच्यान गोंयच्या साहेबाच्या म्हऱ्यान आमी हांगाच्यान एक सोपूत घेवन वचपाक जाय. ती म्हळ्यार कितें की कितें जावं आमचेर दडपण हाडपाचो प्रयत्न करतले, जातीयवाद धर्मवाद करपाचो प्रयत्न करतले, पण जो पर्यंत ह्या सरकाराक आमी ताची वट दाखयना तो पर्यंत एकवटान आनी हाज्या फुडें आमी एकवटान रावतले. धन्यवाद. देव बरें करूं तानस बाब.